देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार देवाक मेसवूंक हांवें कितें गरजेचें? देवाक मेसवूंक हांवें गरजेचें जायत जाल्यार इतलेंच ताचे उपादेस पाळन हांवें जियेचें. जर तर मनशांक मेसवायचें जाल्यार हांवें जायतले दगलबाजी करीचय आनी तांकां सलाम मारीचय हें सगळें करीचय पूण देवाक हांवें मेसवयचें जाल्यार ताचे उपादेस पाळचें. देखून आज जेजू स्पश्ट ताच्या सिसांक आज म्हाका आनी तुका सांगता, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उपादेस घेवन ते पाळटा. तो म्हजो मोग करता. ते दाळा ताचो बापूय म्हजो मोग करतलो. हांवूय ताचो मोग करतलों आनी ताका म्हजी वळख दितलों. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताची वळख जर तर आमकां ना जाल्यार आनी जेजू थंय आसली सर्व आत्मीक आशिर्वादां संवसाराची न्ही, आत्मीक आशिर्वादां जर तर तुका कळाचे जाल्यार तुवें क्रिस्ताचो मोग करूंक आसा, ताचो उपादेस पाळूंक आसा आनी ताचे थंय आसलेलीं सर्व आत्मीक आशिर्वादां तूं जाणा जाताय. ताचे थंय आसली आत्मीक आशिर्वादां व्हडले आशिर्वाद कितें गे म्हळ्यार आज तोच बापूच आमकां दिता म्हणून जेजू सांगता, तो मजतदार पवित्र आत्मो. जर तर ताचे उपादेस आमी पाळिना जाल्यार खंडीत आमी ताचो मोग करिना म्हूण जालें. पूण आमी मोग करचे बरी दिसोवंक पुरो पूण खंडीत जावन आमी मोग करिना. रिती रिवाज्यो पाळयेत पूण ताच्या मेटांनी आमकां चलोवंक जायना. हाका एक एग्जाम्पल आमी जर तर पळोवंक गेल्यार एक उदाहरण पळोवंक गेल्यार साऊल. साऊलाक देवान अभिशेक केलो. पूण साऊलान देवाच्या उतराक आविधेय तो जालो. देवान ताका सांगलें, देवान ताका एक सांगलें, सर्व आमालिका विरोध तुवें वचोन झुजाचय आनी झुजोन तांकां सक्तांय वो गरायाक आनी थंय आसल्या सक्तांय तुवें जिवेशी मारीचय. तांची गायरां, तांचे पाडे आनी थंय आसलें सगळें कितेंच तुवें थंय दवरून वचो. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या लोकांक तांणी कश्ट दिला. म्हज्या लोकांक त्या इजिप्तांतल्यान तांणी भायर वेताना त्या लोकांक म्हज्या कश्ट दिला म्हणून थंय आसल्या रायाक, हागा रायाक आनी सक्तांयक. पूण साऊल कितें करता गे म्हळ्यार थंय आसलेले बरे बरे पाडे आनी गायरांक तशेंच हाडून येता आनी देवाक बली भेटोवंक म्हूण हाडून येता. आनी उपरांत देव सामुएलाक सांगता, प्रवादी सामुएल सांगता, हांवें साऊल रायाक तिरस्कार केला. कित्याक गे म्हळ्यार कित्याक गे म्हणून सांगचें जाल्यार ताणें देवाचें उतार आयकुना, उतार पाळोवना. आनी उपरांत पळया तो सांगता, तुवें कित्याक सामुएल साऊला सरशीं वचोन सांगता, तुवें कित्याक देवाचे उतार आविधेय जालोय, देवाच्या उतराक कित्याक आविधेय जालो. पूण तो म्हणटा, तो ताची स्वानितीची कामां मुखार हाडून दवरता. स्वानितीची कामां आज आमी असलीं जायतलीं कामां, आमच्यो रिती रिवाज्यो सगळ्यो आमी मुखार हाडून दवरल्यात पूण देवाचे उतार आमी निर्फळ करून घाला. देखून ह्यो साऊल अशेंत करता. सामुएलान जाप दिली, हांवें सरस्पर साऊलान सामुएलाक जाप दिली, हांवें सरस्पराचे उतार आयकला आनी ताणें म्हाका दिल्लो कार्य देश हांवें पाळला. हांवें अमेरिकाच्या राया आगाकाक धरून हाडला आनी आमोलिकांचो पुरतो नाश केला. पूण सर्वेस्परा तुज्या देवाक गिलगालांत बली भेटोवचे खातीर पुरतो नाश करूंक जाय आसल्यार ते लुटींतले बोकऱ्यांतले बरे बोकरे आनी पाडे लोकांक हाडला. तेन्ना सामुएलान म्हळें, सर्वेस्पराक विधेयपण मानता तितले ओम आनी याज्ञ मानता, सर्वेस्पराक विधेयपण जायचें मस्त गरजेचें. ताचें उदार तुवें आयकाचय आनी तुजी ओम तुजी याज्ञा ताका नाकात. बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम. तुजें बलिदाना प्रास, तुजे कानिके प्रास विधेयपण, देवाचें उतार पाळचें उत्तम. बोकऱ्यांतले सर्बे प्रास कालतेपण उत्तम. कालत्यांक देव वर्तो करता तें ना तुजें थंय. कालतेपण, अविधेयपण, मंत्र तंत्र प्रास सारकें. आज आमी सांगता आमी कोणी मंत्रवादी सरशीं वचना. पूण जर तर तूं अविधेय जालाय, देवाच्या उतराक अविधेय जावन तूं चलताय, ताच्या मेटांनी तूं चलयनाय, क्रिस्त तुजे थंय ना. जर तर तूं अविधेय मंत्रवादी सरशीन गेल्ले बरी सक्कड मंत्रवादी सरशीन आसा. हट मुर्ती पुजेच्या अपराधा सारकें. आमचे थंय हट आसा, आमचे थंय राग येता, आमकां अंकार आसा जाल्यार ते मुर्ती पुजे बरी. आमी सांगता आमी मुर्ती पुजा करिना म्हणून. पळया देव कितलें सांगता, सर्वेस्पराच्या उतराचो तुवें तिरस्कार केलोय, देखून ताणेंय तुका तिरस्कार केला. आज ताणें आमकां तिरस्कार केल्ले वरवीं आमचें कुटुंबा जिवीत पळया. पयलें आमचें थंय एक मरणाचें
कारण कितें म्हळ्यार सरेशपरान आमकां तिरस्कार केला. कित्याक म्हळ्यार आमी ताका तिरस्कार केला, ताचे उतार आमी पाळूना. आमकां एक मोरनाचें आमी मरता, खंडीत मरता तूं. आनी हें भें कित्याक गे म्हळ्यार हें सैतानाचें भें जावन आसा. आनी आमच्या कुटुंबान शांती समाधान ना. कारण कितें? सक्कड आसा, पूण शांती समाधान ना. कारण कितें गे म्हळ्यार तुवें देवाच्या उतरां तिरस्कार केल्या. पूण बली भेटयताय. बली नाका तुजी. पूण देवाच्या उतराचें विधेयपण मस्त गरजेचें. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देव आज आमकां सांगता, जर तर आमी ताच्या पुताची, ह्या जेजूची उतरां, ह्या देवाची उतरां प्रकार आमी चलतना तो आमकां मजतदार दिता. आनी हो मजतदार आमकां सगळें शिकयता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. आनी हो मजतदार आमचे भितर आयिल्ल्या वेळार आमी सत जाणां जाता. आनी सत आमकां सुटका दिता. तसो पवित्र आत्मो जावन आसा. सर्गीच्या राजा विशांत आमकां शिकयता तो. क्रिस्ताच्या मेटांनी चलोवंक जाता. क्रिस्ता खातीर आमकां जियोंक जाता. सर आत्मीक आशिर्वादां आमची कर्ण घेवंक जातात. आमच्या कुटुंबांत ती सगळ्यांक आमकां दिवंक जातात. मोगाच्या भाऊ भयणी, हो पवित्र आत्मो दिवंक जावचें केवल जेजू क्रिस्ताक आनी देवा बापाक मात्र. कोणायकी दिवंक जायना. कॅरिझमॅटीक ब्रदराक या कोणायकी दिवंक जायना. तें दिवंक जावचें सोम्याक मात्र. आमेन.